हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी? सगळीं बरी आहाय न्हू? आज आमी मांगात करताय. आंबे 7 घेतले आनी आतां आंब काडून दाखयता कातून. एसवून पयलें सोलून घे. सगळ्यात काळे. हे भाशेन सोलून घे आनी आयदनाचेर दवराय. ओके. आनी दुसरें स्टेप म्हळ्यार हे सयत अशें करून काडपाचें. काती आसत ते सयत अशें करून काडून घे. एक काण जातकच मागीर सारकी कात निवळ करून घे. एक मांस आसता, आंब आसता. अशें करून आंब्याचें सगळें अशें करून काडून घे. स्लो घे, काती बी लागची सुरी. सगळ्यात काळे. अशें करून आंब्याचें काडून घे. स्लो काळे. अशें करून पारोय व्हड जावप सयत काळे. सगळें आंब्याचें काण जातकच मागीर दाखयता तुमकां मिक्सर मारता. आतां मांग काण जालें. आतां मिक्सरान मारता. आपूं जार घालपा जाय आं. ते मागीर हें मारलें ते बारा वयर येता. मागीर दाखयता तुमकां ज्यूस मारलो म्हणटरी. आतां आंब मिक्सर मारून जालें. आतां मेजर करता. अशें करून काप फूल भरपा जाय. आनी कितू काप जाता ते भाशेन 2 काप आंब जालें जाल्यार 1 काप साकर घालपा जाय. आतां आंब मेजून 3 आनी 8 जाला काप. आतां साकर 1.5 घालता. 1.5 काप घालता. आंबे गोड आसत जाल्यार थोडी उणी घालें. आनी जावन येना जाल्यार मागीर आनी थोडी घालपा जाता साकर. आनी एक तिके कुळको आनी थोडें मीठ शिजत आसतना घातलें. ओके. आतां शिजोवन दवरता. आतां शिजोवन दवरता. शिजयता आसतना मातशें पयस रावपा जाय. तें शिजोता आसतना आंगार पोटा. पयलें फरकोत येवप सयत 5 उज्याचेर दवरल्यार जाता आनी मागीर नॉर्मल उज्याचेर दवरूंक जाय. आतां आमगेले मांगात जायत येयले. हे भाशेन लास्ट बबळ येताय व्हडले व्हडले. आनी हांवें चिप्स मातशें चेंज केलां. हातीर पळोवंक लागलें.
आनी तुमी बी लांब चिप्स घेयाय. आतां मीठ घाता, ओण्यांतल्यान मीठ आनी तिकी घाता. कलापूर बसान घालपा जाता. आनी येदना चॅक कोराय, मीठ आंबट बी आहल्यार थोडी साकर घालपा जाता. आनी हांवें आंब घेयल्याय ते मानकुराद घेयले गोड. मुसराद घेयले जाल्यार मातशें आंबट आसताय. आनी 2 डझनां बी कोताय जाल्यार चुलीर कोराय. आनी तांब्या हांड्यां कोराय. तांब्या कायल आसताय त्यो दोश कोताय त्यो. आनी दाय घेयाय चाळपाक. आतां म्हगेलें ओदोरान जापा येयलें. ओदोर लागोलें शिजोवन दवरल्यार जापा येयलें. मागीर जातकच सांगता तुमकां. हे टायमाचेर गॅस मातशें स्लो दवराय आनी चॅक कोराय. थोडें अशें करून आयदनां घालाय आनी अशें करून निवयाय. निवल म्हणटरीर मागीर तें उदकांत घालपाचें. दाखयता मागीर. हे भाशेन निवोवन घेयाय थोडें प्लेटीन घाल आनी थोडें बोलां उदक घेयाय 2 स्पून बी आनी हो ड्रॉप्स तितून घालाय. अशें करून सारकें फुटना जाल्यार जॅम जावन येता. आतां म्हगेलें जॅम जालें चोय. तुमी बी अशें करून ट्राय कोराय मांगात करपाक. आनी म्हगे रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक कोराय, शेअर कोराय, फॉलो कोराय. आतां गॅस बंद मारता. आनी बरें निवल म्हणटरीर 2 वरां 3 वरां निवपा दवराय आनी मागीर आयदनां बॉटलां भराय आनी फ्रिजान दवराय. बरें निवया. मांगात निवोन जालें. आतां बॉटलान भरता. असो खंयच्याय इदरांकू भरपा जाय. बरो उरता. आतां भरपा स्टार्ट करता. अशें घोट जालें तें चड शिजयलां आनी चड शिजय तितूलें उरता बरें. थोडें थोडें करून घालूंक जाता. आतां बॉटलां बंद जालें. उणें हाफ बॉटल जाल्या चोय.